भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आयतार आमकां समेस्तांक संतोशाचो दीस जावन आसा. खरी एक आयतार आमकां संतोशांनी उल्हास हाडटा, कित्याक आमी पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचे भाव आनी भयणी जावन आसा. आज 14वो आयतार आचरण करता आसतना आयची तिनी वाचपां आमकां देवाक बऱ्या तरान वळखूंक, ताचो शुभ वर्तमान प्रगट करूंक आपोवणें दिता. पयल्या वचपांत इसाया प्रवादी कितें सांगता, तो बाबिलोनांतावन पाटी आयिल्ल्या जुदेवांक सांगता, तुमी देर खाणगे जाय. हांगासर सकड पडोवन विनाश जाला, नाश जाला, पूण धैर्य काणगेया, आमी ते परत बांदया. देव नव्यान ह्या जाग्यार वस्ती करतलो म्हणली ती पत्येणी आमचे थंय आसा जाय. त्या देखून तो थंय आशिल्ल्या सोमेस्तांक उत्तेजन दिता. तो म्हणटा ह्या मंदिरांत परत देव येवन वास करतलो, तसो निवास जातलो. आमकां सोडवण तो खंडीत हाडतलो म्हणलो तो विशयी आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. आयचें दुसरें वचप वर्तें वचप जावन आसा. सांत पावलो गालातकारांक बरोवन अशें सांगता, सूख समजोणी तुमचे मदें उत्पन्न जाल्या, ती तुमी बेगीनच पयस करीत. कितें जालें गालातकारांत? सांत पावलोनांतल्या वेळार नवेस जुदेव क्रिस्तांव जाल्ले गलत जाग्याक येतात. गलतकारां मदें येवन ते सांगतात, जेजू एक जुदेव जावन आसलो, जेजून सुन्नत घेतलें
आनी जेजू जुदे मनशा परी बायबलांत आसले पयले 5 बूक ताका वर्ते जावन आसले. पोरण्या तेस्तामेंतांत आसले सकट बुकांक अनुसार ताणें जिणी जियेल्ल्या वरवीं आमी तशेंच करी जाय. नव्या क्रिस्तांवांक ते सांगतात तुमी सुन्नत करी जाय. ही शिकवण आयकले घालतगार थोडे त्या पार्टीक गेले. थोडे पावलूक बरोवन विचारूंक लागले आमी कितें करी जाय. मोगाचें न्हू सान पावलो तांकां जवाब दिवन म्हणटा मोइसेचे नियमशास्त्र जर आमी पाळून जाल्यार आमी काल नितीवंत म्हणून सांगतले. निती प्रकार चलचो मनीस म्हणून आमकां आपोवणें दितले. पूण आमकां बाचाव केल्लें कोणें? आमकां बाचाव केल्लें सोम्या जेजू क्रिस्तान. त्या देखून ताच्या कश्टा मोरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं सोम्यान आमकां पातकां धांवन सैतानांत धांवन आनी यमकोडाक वेचे धांवन राखलां आनी आमकां नवें जिवीत दिल्लो सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा. त्या देखून जुदेवा प्रकार चला जाय म्हणून आमकां गरज ना. बगार आमी खरो विश्वास आमच्या सडवणदारांतय खरो विश्वास आमी दवरी जाय आनी ताचेर पातेल्ल्या वरवीं आमकां सस्नीक जिवीत मेळटलें म्हणून गालतकारांचे बरोवन तो सांगता. ताची चूक जाल्ली ती समजोवणी तो पयस करता. वय मोगाचें न्हू आयचे वांजेलांत सोमी जेजू 72 जण ताच्या शिसांक 70 आनी 2 शिसांक तो सगळ्यांनी वसोंक धाडटा. शुभ वर्तमान प्रगट करून सांगता देवाचें राज लागीं आयलां म्हणून तुमी वचून सगळ्या लोकांक समजया म्हणून तो तांकां आपोवणें दिता. मोगाचें न्हू सोम्या जेजू क्रिस्त थंय पातयेतल्या आमी समेस्तांनी कितें करी जाय म्हणून नवो सल्लो ह्या न्यू टेस्टमेंट आमकां स्पश्ट रुपान सांगता. पयलें जावन आसा सोम्या जेजूचेर आमी पातये जाय. ताणें केल्ली ती सडवण आमच्या जिवनांत लागू करी जाय. न्ही जाय की म्हज्या पातकां खातीर म्हाका बोगसूंच्या खातीर म्हाका राखच्या खातीर सैतानाच्या पोदवे दावन म्हाका राखलें म्हज्या सोम्यान जावन आसा म्हज्या सोडवणदारान जावन आसा म्हणून हांवें खरेपणी भावार्थांत पातयेवंक आसा. हेंच नवो टेस्टमेंट आमकां आपोवणें दिता. सोम्या जेजूचेर खरो तुजो भावार्थ तूं उसार. दुसरें जावन आसा भावार्थ उसारल्यार मात्र पावना. तुवें तुज्या जिवनांत जाल्ली सर वायट पयस करूंक आसा. तुजे थंय आसली अस्कतकाय सोम्याच्या नांवान ती पयस करूंक आसा. सर्व खोटेपण पातकीपण सकट तुवें पयस करूंक आसा आनी तुवें खऱ्यापणी पश्चाताप करून सोम्या थंय फाटी परता जाय. हेंच दुसरें आपोवणें आमकां समेस्तांक दिलें. सोम्याचेर पातयेणी ताचे उपरांत पश्चाताप करून नव्या जिणेक परतोवचें आनी त्या नव्या जिणेंत आमी पवित्र आत्म्याची फळां उत्पन्न करूंक आसात. मोगाचें आमचें हर एक काम बऱ्या तरान आमी करूंक आसा. आमकां दिल्ली ती समजोवणी आमी उपयोगाक घालूंक आसा. हेरांच्या उदारपणा खातीर आमी जियोंक आसा. सोम्या जेजून आमकां बोगसाणेचो स्पिरीत शिकयला. एकामेका बोगसून एकामेका थंय माया मोगान जियोंक ताणें आमकां आपोवणें दिलां. देखून आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या फळांनी बराच जाय. आमचे थंय दयाळाय
काकुळटाय उदारपण आनी सर्व तराचें बरेंपण दिसून येसय. तर मोगाचे न्हू हिस बरी खबर ते 72 जण जेजूची बरी खबर पसरूंक सगळ्यांनी गेले. आज तुका आनी म्हाका जेजू हिंस आपोवणे दिता. जेजू सोडवणदार म्हूण पातयेल्ले हर एकल्या मनशाक तो हिंस इन्विटेशन दिता आनी म्हणटा वसा सगळ्या संवसाराक शुभ वर्तमान परगट करा. तांकां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी बावतेस्म दिया. हांवें तुमकां कितें शिकयलां तें तुमी सगळ्यांक शिकया. वय मोगाचे न्हू हें आमकां समेस्तांचें कर्तव्य जावन आसा, काम जावन आसा. आमच्या जिणे वरवीं आमी आमच्या मेलफंक्ती वरवीं आमी दुसऱ्यांक दाखोवन दिसय हांव ख्रिस्त म्हणून. पूण आज आमी कसले क्रिस्तांव जावन आसा? आमी खाली रूल फॉलो करचे क्रिस्तांव मात्र गी? आयतारा मिसाक वयचे मात्र क्रिस्तांव गी? या थोडे क्रिस्तांव बावतिस्म, काजर आनी मोर्न ह्या 3 पुटी वेचे इगर्जेक वेचे मनीस आमी जातांव गी? या सदां नीत आमी सगळें करचें, वायट दाखोवचें, गाळी शिराप दिवचें तसले क्रिस्तांव गी? पिवणें बेबदेपण पितिसपणांत भरिल्ले आमी क्रिस्तांव गी? तर आमी जेजूक साक्ष दिवची कशी? जर जेजूक खरी आमी साक्ष दिता तर आमचे थंय जेजू दिसून येसय. आमा समेस्तान थंय तें बरेंपण दिसून येसय. तोवळ मात्र आमी ताचे खरे शिस जावन संवसाराक शुभ वर्तमान परगट करूंक मुखार वेता. त्या देखून मोगाचे न्हू आमी सोम्या जेजूचेर खरी पातयणी दवरुया. भक्तीन आनी मोनान ताचे थंय एकवटून संवसाराक ही बरी खबर दिया. समीस आमचो आधार आनी आमचो सोडवणदार म्हणून मानून घेवया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुजे आयल्या वेळा. मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडा आयल्या वेळा. तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगाचो. म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट मोगाचो. हर एकचे म्हाका
जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे राव पाकेता जेजू मोगाळा तुझे राव पाकेता जेजू मोगाळा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुता ॲरनाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत ॲरन 10व्या क्लासीन शिकोन आशिल्लो आनी ताका 10व्या क्लासीन बरे मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता सांगाता उसार नासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा बावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन तो फर्स्ट क्लास मार्क्सांत पास जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. विजडम चॅप्टर 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्वायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कंटीन स्पॉन्डिलायटीस पिडा आशिल्ली. त्या दुखी वरवीं म्हाका न्हिदोंक सयत जायनातलें आनी त्या वेळार हांवें म्हज्या वनियेन सांगिल्ल्या भशेन डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें तें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदां पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार कळनासतना सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मरिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. आतां म्हाका ती पिडास ना. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30:2 सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. आतां आमी कीर्तन 100 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गीता गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक हांव सैरीक सोदून आशिल्ली तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां जेनेसीस चॅप्टर 2:18, मॅथ्यू चॅप्टर 7:7, मॅथ्यू चॅप्टर 11:28. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या दुवेक एक बऱ्यांतली बरी सैरीक फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. जेनेसीस चॅप्टर 2:18 आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एकसुरें आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली संगातीन करून दितलो. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 7 वर्सां तावन तकली पडापड एक सायड दुखोन आशिल्ली आनी मायग्रेन म्हाका आशिल्ली. कितले वखद केल्यार तें गूण जायनातलें आनी त्या वेळार हांव व्हडा भावार्थान सदांच म्हज्या मागण्या वेळार मागोन आशिल्ली. तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ली. म्हाका जेव उरलें समेत वोखोन वेतलें तितली तकली फडाफड म्हाका आशिल्ली. त्या वरवीं हांव सदांच कळनासतना पावणे
पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं तकलेर हात दवरून म्हाका गुण कर देवा म्हणून रडोवन गळगळ्यांनी हांव मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात आनी तशेंच सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हाका पैकवणी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 77. तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वाचतलो, कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोश दिता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुवें ह्या संवसारी जेजूक धाडून आमची सडवण केल्या. त्या सडवणे मरेफात आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. सर्गेचें सूख तुवें आमकां दिलाय. येसुम्या, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना एक बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुजी कृपा आनी आदार आमी मागता. सुम्या जेजू, सदांच आमच्या संगाता तूं राव, आमच्या कुटुंबांत तूं राव, आमकां वाड दाखय, आमकां सांबाळ आनी चलय. तुजो संगात आसत जाल्यार आमकां निराशाय जाय म्हणून गरज ना. सुम्या, आमच्या पिडे शिडेंत, आमच्या वायटांत अनवरांत विघ्नांनी तूं सांगातार राव. आमच्या पोडणेंत समेत तूं आमकां सांबाळ, आमकां उठय आनी नवे जिविताक परतोवची कृपा तुज्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमकां पाठय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. क्लाइव म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, 2017 म्हजें काम गेल्लें आनी हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. त्या वेळार आंटीन म्हज्या डिवायन मर्सी टिमाचें नंबर दिलें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें तें देवाचें उतर जोबाच्या पुस्तकांत अध्याय 8 वर 7 हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात 2022 म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें. तशेंच हांव सदां पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आशिल्लो. पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत कळनासतना हांव सदांच भाग घेतलो. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आनी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हाका 3 वर्सांनी 3 इन्क्रिमेंट जालां. त्या देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जोब चॅप्टर 8 वर्स 7. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्ध जातलोय की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हणून तुका दिसतली. प्रेज द लॉर्ड. लिओ म्हणलो भाव पुत्तूरतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजो पूत 8वेंत शिकोवन आसतना अचानक म्हणल्या बरी तो शिकपांत फाटी पडलो आनी ताका शिकल्लें खंयचेय मोतींत उरनातलें. आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत सदांच कळनासतना पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान आमी भाग घेवन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन तो 9th स्टँडर्डांत बऱ्या तरान पास जाला. मात्र न्हय, ताणें 10th स्टँडर्डांत ती बरे मार्क्स काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. म्हाका बोल दितल्या सोवें सर्व संगती हांव करूंक शकतां. प्रेज द लॉर्ड. गोंयांत हांव एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताचें विजा स्टॅम्पिंग खंयचेंच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें तें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत उसार नाशिल्ल्या. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं आमी कळनासतना भवार्थान मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या पुताचें विजा स्टॅम्पिंग खंयचेंच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मिका चॅप्टर 7 वर्स 7. पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो.
प्रेज द लॉर्ड. बेनेडिक्टा डिसोजा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 6 वर्सां तावन हांव स्कीन एलर्जींत वळवळोन आसली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. कितेंच स्कीन एलर्जी आतां म्हाका ना. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 30 verse 10. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर, सर्वेस्परा म्हाका पाव.